हाय फ्रेंड्स, सगळीं कशी हाय? हाँ बरें। हांव आयज तुमकां हे बॉटल मँगो गेले हांवें ते तोरां आंबी न्हू तोरां आनी तेंचे हांव पिकल करून दाखयतां। तें जाल्यार घोडेले आतां हांव ते कडके कोतां खातोतां 2 दीस मिठा मातां म्हळ्यार मद तेक चाड मान हालोवपा जाय आनी हांव मोठे मीठ मातां। ओके, तेंचे हांव पिकल करून दाखयतां घोडेले। ते अशें करून कातून घेवपा जाय। जून जालो नाय चोय पारोय कातो जालो थिंगा हा ते कात जाला। तेंचे कुडके करून घेवपा जाय। मध चड ओळे हाय जाल्यार मध कातरपाचे आनी अशें करून कुडके करून घेवपाचे। ओके, अशें करून कुडके करून घेवपाचे। ते मुगेले चोय कातून जाले अशें करून कुडके करून कातोले हांवें अशें करून कातोले। आतां हांव तेंकां हें मोठे मीठ मातां आनी दिसा 2 पाटी मारूंक जाय आनी 2 दीस ते दवरूंक जाय। मोठे मीठ घेन खाली सकाळ मीठ मारतले आनी मीठ अशें करून चाड मान मीठ मारपा जाय। ओके, ते हांवें मान दवरला अशें करून मारपाचें कवर करपाचें आनी मागीर तेजेर न्हू प्लास्टिकाचें तें दवरपाचें आनी मागीर ताली दवरपाची आनी धाकटो कुडको दवरपाचो आनी मागीर तेजे वयल्यान धाकपाचें। ओके, आतां हांवें ही तोरां 2 दिसांनी मिठा मान दवरलीं आनी तेंची अशें करून पेस्ट दवरलो हांवें अशें करून हें दोन मातशें तें चेपणें इसवपा आनी तेंचें उदक सोडप। ओके, प्लास्टीक दवरलें आनी मागीर हें दवरलोली। आतां तें हांव न्हिस्तांव घातां तें मिस्कूट करपा लागून अशें करून चाणी मातां तें उदक काडटां ते उदक काड जाल्यार मागीर तितून शिजोवंक घालून बरें जाता। हें सेपरेट केल्यार तोर आनी हांवें 6 तोर गेल्लीं ते दिसा 2 दीस जाले आनी तेंकां अशें करून चाड मारीत रावलोलें मीठ जाय जाल्यार गायना तशें करून। ओके, आतां मुगेली कायली तापोला हाडी तापल्या हाडी तापोवन दवरलो हांवें ती तापोल्या आनी हांव मात तेका तेल घातां। तेल घे हांव सुबेज घातां कित्याक तेल वयर आहल्यार न्हू मिस्कूट ओरोस देखून हें जायना पिड्यार जायना आनी हांव तेल बेश्टें हेजें उजार कोना रिफायन उजार कोता आनी हेजें घेयना आमी खावपा म्हूण सांसवाचें तेल घेयना तितून सांसवां घातां तेलान। ओके, तेल तापल तशें हांव तितून आलें आनी लसूण घातले। आलें आनी लसूण घातून हांवें चॉपिंग करून घेयल्या हेचो हें आलें आनी लसूण मातशें सुबेज घेयल्या ती 4 बोये आहाय आनी हें एक 100 ग्राम अशें हें घेयलां। ओके, सो आतां हांव तें घातां तितून तें मातशें भाजून येवपा जाय आलें आनी लसूण। मातशें भाजून गेलें तशें मागीर हांव तितून सांसवां घातलें आनी हें मिस्कूट करतें हांव घोडेलें गोड साकर घाल हांव गोड गायना कित्याक गोड घातली जाल्यार म्हणजे साकर गायलो एक वरोस तितून उरता साकर घातली आनी गोड गायली जाल्यार मागीर तें हेजें जाता वयल्या हरकोत येत म्हणटाय तेका तेशें करून ताका लागून हांव गोड केन्ना गायना हांव साखरेचें करतां आनी तें आंबट तीख आनी गोड जाता तितून विनाग्री घालता सांगां पीठ घालता
सगळें घालता आसतना तुमकां दाखयता. हें मातशें तापत जायत मागीर सांसवान घालता. तितून हें तापोवन मातशें हें जालें तशें तितून सांसवान घालता मागीर कढीपत्ता घालता. 5 मिनिट मातशें भाजयता. आतां हांव तितून सांसवां घालता. सांसवांनी मातशें मदें हें करून हांवें ती मातशें फुलोवन येवपा जाय. तेका लागून तेला मदें सोडलें ती मातशें फुलपा लागून फुलोवप येयली ती आतां फुलोवप येताय. तितून फुलोवलें तितून कोटाय तेजेर ते फुलताय. आतां तितून कढीपत्ता घालता. कढीपत्ता घातरी हांव तें उदक काडपडे तोरां उदक काडपडे तें वयलें हांव तितून घालता. वयलें कढीपत्ता तितून फोंडा हे तें उदक शिजोवन घेवपा जाय. तें खरखत काडपा जाय. तें आतां हें जालें म्हणटरी इल्लोसो हळदी पीठ घालपा जायो. इल्लोसो हळदी पीठ घालपा जायो. एक हाफ स्पून हांवें हळदी पीठ घेयला तो घायला. तो मातशें भाजयता. मातशें जालो. आतां तेका हांव वयलें तें उदक घालता. कोंडी घालून तरी कोणा माती केन्नाय मिठा मोठें मीठ मारता तेका लागून तें मात बी आसता. तेका लागून हांव तें थोडें उदक घालता आनी तें हांव शिजयता. आनी थोडीशी विनागरी घालता तितून. मागीर मिरसांगे पीठ घातलें. एक पाव बोयशी विनेगर घालता. आमगे घार केलो विनेगर ती विनागरी घायली जायत न्हू मातशें पेडे जावपा पावना बिस्कूट आनी बरें वता. आंबट तीख गोड अशें करून टेस्ट येता मागीर तेका. तें खरखत येयलें म्हणटरी हांव तितून साकर घातलें. तें उदक शिजपा लागल म्हणटरी तितून हांव साकर घातलें. तें उदक न्ही शिजोवं लागलें. तें बरें शिजल्यार बरें जाता कित्याक तें उदक आहा न्हू हेजें मिठाचें तेका लागून आनी विनागरी दोनी मिक्स जावन तें शिजपा जाय. तें दोना ते पेडे बी जावपा पावना. आनी ओके आनी आतां हांव तेका साकर घालता. ही 1 किल साकर आहा. हांव पाव किल साकर घात तितून. आनी तुमच्यान जाय जाल्यार मागीर तुमकां गोड जाय जाल्यार तें दोनी 3 भाशेन जाता. आंबट तीख आनी गोड. ओके तशें करून आनी तितून हिंग बिंग कांय आसना. कोणाकूय खावपा जाता तें रूच देखून बरी येता. कित्याक तेच करून दुयेंत मनशां बी रूच ना जायत तें रूच देखून बरी येता खावपा जिबे लायलें इल्लेशें. ती एक साकर घालून हांव हरकत काडटा. उपरांत हांव मिरसांगे पीठ घातलो. साकर ती मेल्ट जावन येवपा जाय. हरकत येयली तेका. आतां हांव तितून मिरसांगे पीठ घालता आनी वो काश्मीरी हांवें घार केलो मिरसांगे पिठो काश्मीरी घार केल्लो हांवें धुवन सुकोवन साफ करून पीठ करून हाडलो. थिंग गांधी मार्केटां एक ग्रीन आसता तितून हाली मिरसांगे पीठ कोताय. थिंग वचोन हांव करून हाडून दवरता. आतां 1 स्पून घायला हांवें. हें दुसरें स्पून आनी हें तिसरें स्पून आनी हें 4थें स्पून. ओके आनी जाय जाल्यार हांव घातलें. आतां हांव चोयन कित्याक जितू तोरां हें फ्लेवर ओडत न्ही तितलें घालूंक पडटें. मागीर देखून घालूंक जाता जाय जाल्यार. आतां ह्यो सारको हिरोवन घेवचो जायो. मागीर चड हें तीख जालें जाल्यार मागीर आनी साकर घालूंक पडटा. आतां हांव ती तोर घात तितून
आनी मागीर टेस्ट कोटो तेजो तेजो आंबट तीख सगलें हें गेलें टेस्टाक येतलें तेका मीठ घालपाक गरज ना कित्याक तेका मीठ ऑलरेडी आसा आतां हांव तोर घालता हांवें तोर घायली फकत तेजी एकूय प्रॉब्लेम आहा उदो तें तेल आहा तें मिस्कुटा वयर आसूंक जाय तुमच्यानी तेल जरी तर उणी जालां न्ही तेन्ना आनी घालूं जाता हांवें व्हडले हांडी कित्याक केल्या म्हाका साड मारूंक बरें मेळटा तेका लागून हांवें मातशें व्हडली केली हांडी आतां तितू मुगे हिसपान आनी इल्लेशें म्हाका हें जाय कितें सांगा पीठ जायो सांगा पीठ आनी 1 स्पून लागतो तेका आनी इल्लीशी साकर लागतली ओके आतां हांवें 1 स्पून सांगा पीठ घेयला आनी हांवें थोडीशी साकर घाता हें आतां घालपाक जाय कित्याक एक हरकत इश्न पयलें एक तोरां हरकत इश्न पयलें हें घालपाक जाय कित्याक तितूंत मेल्ट जाता आनी हें मातशें हें हरकत येवन 1-2 मिनटान तें बंद करपाचो कित्याक ती ऑलरेडी हें जालो आहाय कितें जालो आहाय 2 दीस हितून करमलें ती मिठांक आनी तेजें उदक सगलें देंवता तेदून तें बरें जाता उदक देंवल्यार मीठ मान धुवन आनी तेल जाय जाल्यार तुमच्यान घालूं जाता कित्याक चड दीस व्हरपाक जाय हितू जाल्यार तेल वयर ते तोरां वयर तेल रावपा जाय तेदून पिड्यार जायना तो हें आनी तें आमगे रोखडें खावपाचें तेका लागून हांवें तें चड तेल घायलो ना आनी मसालो देखून आनी यूज करूंक जाता हांव बेश्टें टेस्ट कोता एखादी इल्लीशी साकर लागता आनी इल्लीशी इनाग्री लागता ओके आनी थोडीशी हांवें इनाग्री घायल्या आतां हें हरकतेल म्हटली हांवें मुगे टेस्ट हांवें केला म्हणजे आमी कितें करून खाताय तो टेस्ट हांवें केला तें पोंदा तो मसालो कसलो आसता तें मागीर आपण वयर येता तें बरलें बोल तशें तें आपण वयर येता आनी तो कलर चेंज जाता मातशें हरकत येयलें तशें तो मसाल्या कलर येता तेका तेजो सगलो चोय तें सकयल आहा तें आतां रूंद हांडी म्हाका चाड मारूंक बरें जाता रूंद हांडी तेका लागून हांव ती रूंद हांडी घेता हें तूं आतां शिजपा लागोलें आनी तें 5 हें तोरा शीर घालून हांवें 5 मिनट अशें अशें करून बॉयल जावं पुसा शिजोवपा जाय कित्याक ना जाल्यार तें मागीर हें जायना बरें उरना अशें करून हरकत येयलो मागीर तुमी बंद करपाचें आनी तें थंड जालें सारकें तेदोन तुमगे बोरन्या भरपाचें ओके थंड जाता हांव बोरन्या भरतलें आतां मुगेली गोडे बिस्कूट रेडी जालें तुमी बी मुगे बिस्कूट रेसिपी ट्राय कराय ओके थँक यू फ्रेंड बाय फ्रेंड